दालगार कोंकणी अकॅडमी आज घडोवन हाडटा पुरस्कार भेटोवन सुवाळो. हो सुवाळो एक उत्कृष्ट पुस्तक ह्या वर्साचे दालगार कोंकणी अकॅडमींतल्यान भायर सरला. ताचो पुस्तक पुरस्कार हो भेटवणीचो सुवाळो गोविंदो ते पियात्रो हाच्या नांवाकार हो पुस्तक पुरस्कार भेटयतात आनी आयज सावट ह्या पुस्तकाक हो पुरस्कार लाभला आनी हाचो बरोवपी जावन आसा आमच्याच गांवचो आमचो लाडलो बाब एडविन फर्नांडीस. ताका व्हडल्यान ताळयो मारच्यो. ताका आपुलकी दिता दालगार कोंकणी अकॅडमीच्या नांवान. आयज खरें म्हटल्यार योगदान दिवंक आमचो चिटणीस आसलो फादर मायरन बरेकर. कांय कारणाक लागून ताका येवंक जावंक ना. त्या पासून आयज योगदानाचें उलोवप हांव करतां. पयले सुवातेर दालगार कोंकणी अकॅडमीच्या नांवान हांव उमेदीत येवकार दिता आमच्या पाद फादर गुता रामना तुका काळजांतल्यान उमेदीत येवकार करता. तशेंच येवकार दिता पाब्लिसी क्वादोस जो पुस्तकाचेर आयज उलोवप करतलो. तशेंच येवकार दिता तुमकां सगळ्यांक जे व्हडे संख्येन आयज हाजीर जाल्यात ह्या सुवाळ्याक आनी तुमची पोरबी पाठोवंक बाब एडविनाक तुमकां सगळ्यांक उमेदीत येवकार दिवन हांवें म्हजी दोन उतरां सोंपयतां. देव बरें करूं. अश्यो एक सरभूस काणयो ह्या कथाचेर एडविन बाबान आमचे खातीर दिल्ल्यो आसात. ह्याच काणयेक ताका पुरस्कार पावला. तर हो एडविन कोण ताची थोडे भितर आतां वळोवंक. एडविन फर्नांडीस गांवांत कुडचडे शेळवणचो. कोंकणी म्हणा लोणी लिपींतल्या साहित्याचे वेगवेगळे प्रकार खेळोवपाची ताका भरपूर उमेद. ताणें आयज पासून कवनां, कथा, लेख, कविता, निबंध, नवलिका, एकांकी, चरित्र, कांतारां, चाळवळी, खेळतियार हे साहित्य प्रकार हाताळल्यात. सावट ह्या पुस्तका शिवाय ताणें नवी दिशा, गोंयची भूंय, सुरबूस यादी, एअरपोर्टाचें मळगें, मॉनिटर, प्रतिकार, पेद्रुपुरे अफोन्स, 2023 फुल फॉर्मा, 2024 शॉर्ट फॉर्म्स, कवन किड्स अशी कितलीशींच पुस्तकां ताच्या वाटेक आसात. एडविन बाबान कविता रचून नेमाळ्याचेर आनी दिसाळेचेर उसळायल्यात अशेंच न्हय तर ताणें त्यो ऑल इंडिया रेडिओ, FM रेडिओ 99.8 आनी RDS TV चॅनलाचेरूय सादर केल्ली आसात. तो एक बरो सूत्रसंचालक म्हूण ताका लोक वळखतात. गांवच्या संस्कृतीक कोश वार्षिक कार्यावळींनी सुमार 22 वर्सांचो ताचो वावडको. तो कोंकणीचो एक कार्यकर्तो. आमचे डिकेच्योच ताणें ह्या वाठारांत कितलेश्योच कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. सद्याक तो कुडचडे सावड्डे कोंकणी केंद्राचो चिटणीस म्हूण वावुरता. तसो तो आनी जायत्या संस्थांचो वांगडी आसा. एडविनान 14 वर्सां पिरायेचेर नाटकुल्यांनी भुमिका केली. 18 वर्सांची पिरायेक जावन स्वता नाटकुली बरोवन गांवच्या कलाकारांक घेवन ताणें ती सादर केली. ताणें तियात्री बरयल्यात. हांवें 2 फावटी तरी ताका सुचयला हे तियात्र ताणें पुस्तक रुपान छापून हाडचें म्हणून आनी हांव आजूय सुचयता हे सगळे तियात्र तुवें तियात्र पुस्तक रुपान छापून हाडचें. ताचे साहित्यीक मळार पयलें इनाम फावो जालें तें 2000 वर्सा. गुलाब भाशिकाचेर विचार जबाब विभागान हो एक पुरस्कार स्थापीत केल्लो. तो ताका 2000 वर्साक लाभलो. त्या उपरांत एडविन बाबाक आनीकूय पुरस्कार आनी इनामां फावो जालीं. तेच बरोबर ताका भोवमानूय फावो जाले. जशे परी लेजंड ऑफ मॅरी शेळवण 2018, वर्धा प्रकाशन मडगांव 2022, यूथ ऑफ शेळवण 2022, सुमन प्रकाशन सांगे 2022, आमचो आवाज फुलतो साहित्यीक पुरस्कार म्हणून ताका 2016 ह्या वर्साक आमचो आवाज ह्या पत्रान पुरस्कार दिल्लो. तर असो आसलो एडविन फर्नांडीस आनी अशें आसलें सावट ताचें पुस्तक. त्या पुस्तकाक लागून एडविनाक 2024 वर्साचो बोनाविंतूर दे पियत्र वर्सुकी पुस्तक पुरस्कार फावो जाला. ह्या खातीर परतून एक फावट हांव तुका परबी दिता. आनी ही ताची वळख जाले उपरांत
तुम्ही समजताले खरेंच ह्या पुस्तकाक कितें तरी वालोर मोल आसले म्हणूनच ताका पुरस्कार फावो जाला आनी ही संद म्हाका ह्या वेळार उलोवपाक मेळ्ळी म्हूण हांव ताचे आनी घालकास कोंकणी अकादमीचे परतून एक फावट उपकार मानता आनी तुमकां थोडे वेळ तुमकां आयकून घेतलो हे खातीर तुमकांय देव बरें करूं. देव बरें करूं. मुखेल सोयऱ्याच्या हातांतल्यान आतां पुरस्कार मानेस्त एडविन बाब फेर्नांडीस हांकां भेटयतले. एडविन बाब पुरस्काराची कोलेर तुमची वाट पळयता. ह्या पुरस्काराचे स्वरूप फुलां, मोमेंटो, शॉल आनी 20,000 रुपया. मागता आयचे दिसाचे मुखेल सोयरे मानेस बाद्रबिताल मिरांदा हांणी पुरस्कारान एडविन बाबाचो भोवमान करचो. मोठ्यान आनीक एक पावट कार्य जालें. परबी एडविन बाब कोंकणी अकादमी घडून हाडलेल्या ह्या पुस्तक सुवाळ्यांत पुस्तक पुरस्कार सुवाळ्यांत आयज ह्या अकादमीच्या सुवाळ्यांत आमकां मुखेल सोयरे म्हूण लाभलेले आसात आमचे नुवे तिगोजेचे पाद्रीगार पदविताल मिरांदा, आमचे मदें हाजीर आशिल्ले आमचे दुसऱ्याक समजून घेवपी आनी सगळ्यांच्या मोगाचे निकेचे अध्यक्ष सेल्दोबाब फेर्नांडीस, तशेंच आमचे उपाध्यक्ष आमचे गांवचे आमचे इश्ट तियात्रीस लेखक विलियम बाब फेर्नांडीस आनी निकेचो भंडारी बॉल आफोन्सो, तशेंच आमचो निकेचो सेक्रेटरी चिटणीस येवचो आशिल्लो फादर मायरन कांय कारणाक लागून पावूंक ना. आमचे आदले निकेचे अध्यक्ष प्रेमानंद बाब लोटलीकर, आमचे कुडचडे सावड्डे कोंकणी केंद्राचे अध्यक्ष हांगासर आसात एंटनी बाब मेनेझीस आनी तुमी सगळीं जायत्या वाठारांतल्यान आयच्या ह्या पुरस्कार सुवाळ्याक हाजीर जालीं. खास करून आमचो निकेचो आदलो अध्यक्ष उदराक मान दिवन ह्या वेळार हांगासर पावलो विल्सी बाब पात्रोस, तुमी सगळीं आयच्या ह्या वेळार हांगासर हाजीर जाल्ले पासून खरेंच म्हजी खुशालकाय दोबरदान वाडलेल्या सारकी जाली. सावट हें पुस्तक खरेंच म्हाका एक ओडचणीचो दोंगर कसो आनी तो दोंगर चडपाचो हांवें प्रयत्न केलो. सावटांत 33 कथा आसात आनी त्यो कथा बरयतना हांव कोंकणी जायते शिकलो. कथांचो प्रकार कसो आसचो हाचेर हांवें भरपूर अभ्यास केलो. हे कथा पुस्तक पुराय जावचे आनी हांवें म्हाका दिसता 10-15 तरी कथांची पुस्तकां वाचून काडली रोमी आनी देवनागरी. तोखण्यात विचार भरपूर येताले पूण पुस्तकांत कशें मांडपाचें हें मांडपाक आडखळ जाताली.
कांय नेमाळ्यांक हांव बरयतालो गुलाबा सारक्या आनी गुलाबाचो संपादक फावज कॉस्तानूय म्हाका जायते मार्गदर्शन करपाचें त्या वेळार प्रयत्न केलो. ताच्या उपरांतल्यान हांवें विन्सी बार्बाडोस, वॉल्टर मेनेझीस, इंटेनिबा मेनेझीस, एस.एम. बोर्जेस सारक्या कोंकणी मालगड्याकडच्यान मार्गदर्शन तांणी म्हाका दिलें. आनी त्या उपरांतूच हें पुस्तक करपाचें हांवें निर्णय घेतलो. त्या पुस्तकाचेर विन्सी बाब साहित्य उलयिल्लो आसा. कोंकणीचो मोग म्हाका खरें म्हणल्यार भुरगेपणांतल्यानूच जाल्लो. आमचो डॅडी इश्ट वाचतालो, गुलाब वाचतालो आनी कांय कोंकणी नेमाळी तो घरांत हाडटालो आनी आमी ती चाळटालीं आनी चाळटा चाळटाच ती हांव वाचूंक लागलो आनी तातूंतल्यानूच वाचूंक शिकलो. आनी जेन्ना हांव मोदीचो कसो जालो तेन्ना बरोवंकूय शिकलो. पूण कोंकणी हांव आयज पासून शिकता आनी शिकत आसा. म्हाका कोंकणीचो मोग, म्हाका कोंकणी शिकोवंक जाय. कोंकणी उलोवप आनी बरोवप हाचे मदें खूब अंतर आसता. हें जेन्ना हांव बरोवंक लागलो तेन्नाच म्हाका गमलें. कोंकणी उलोवंक सोपी पूण बरोवंक बरी. कोंकणी बरयतली जाल्यार आमी शिकपाची गरज आसा, आमी वाचन करपाची गरज आसा. हेंवूय म्हाका पडलें. आनी म्हज्या कोंकणी मालवड्यांनी म्हाका तरी जायते मार्गदर्शन दिलां आनी म्हाका दिसता आयज हो पुरस्कार मेळोवपाकूय तांचो भरपूर हात आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा दालगार कोंकणी अकादेमीच्या अधिकाऱ्यांक जायतो तेंको ते म्हाका दितात. कसलेंय आमचें काम आसत जाल्यार, पुस्तक येवजणी आसत जाल्यारूय बरे भशेन ते आमचें उतर बांदून घेतात. आनी हें सावड पुस्तकूय दालगार कोंकणी अकादेमीच्या एके येवजणींतल्यान प्रकाशीत करून म्हाका अकादेमीक आदार केल्लो आसा. ह्या आयच्या सुवाळ्याक पुस्तक पुरस्कार सुवाळ्याक हे सावड पुस्तक पुरस्कार फावो जाला. ह्या परिक्षणाक आशिल्ले आमचे परिक्षक प्रेमानंद बाब लोटलीकर आमचे मदें आसा, जस्टीन बाय रॉड्रिगीस आनी फादर आवी मारिया आफोन्सो हांणी परिक्षण केलां. हांच्या परिक्षणा पासून हांव तुमचे आभार मानतां. तुमच्याच परिक्षणांतल्यान हो पुरस्कार म्हज्या जिवितांत आयला. म्हज्या उतराक मात येवन आयज तुमी सगळीं हांगासर आयलीं. तुमचो मोलादीक वेळ, जायत्यांच्यो भुरग्यांच्यो एग्जामी आसात, जायत्यांक त्रास जाल्यात हांगासर येवंक. वेळाचेर तरी तुमी एडजस्टमेंट करून हांगासर आयल्यात. खरेंच हांव तुमचो उपकार मानतां. तशेंच एक गजाल हांव सांगूंक सोदतां. विन्सी बाबान म्हणलें की ताकाय ताचेर हें ना की हांव कुडसाडे कोंकणी केंद्राचो सेक्रेटरी आसलो, पूण कांय कारणाक लागून हांव उपरांत फाटीं सरलो आनी ताबो आतां दुसऱ्याक घेतलेलो आसा. तातूंत तुमी ते समजून घेवचें. निमाणी सुवातेर एकूच म्हणून दिसता की कोंकणीच्या वावराक तुमी सदांच म्हाका तेंको दितात. म्हजी गांवची हांगासर जायतीं जाणां सारकीं आसा, इश्ट मित्रां, बरी मागपी. असोच तुमचो जरी आमकां तेंको मेळ्ळो जाल्यार म्हाका दिसता आमी कोंकणी जायते शिकोवंक पावतले. अशा ह्या वेळार हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे सूत्रसंचालक सोनियाबाई मधुर आवाजान सदांच ते सूत्रसंचालन करता आनी खरेंच प्रेक्षकांची उमेद वाडयता. आमकां ती वेगळीच उर्बा हाडटा. ताच्या सूत्रसंचालनांतल्यान आमकां खरेंच एक वेगळी उर्बा येता. आयज हांगासर आमचे मदीं आसात पत्रकार संदीप बाब मापारी सांग्यारकर आयिल्ले आसात. आमचे आमचो न्यूज धंदा जगदीश देसाई आमचे मदें मिडिया आयिल्लो आसा. तशेंच कुडचडे नगरपालिकेची नगरसेविका श्रीमती योलंडा पेरेरा आमचे मदें आसा. कुडचडे बीजेपी ब्लॉकाचो प्रेसिडेंट मनोज बाब नायकूय आमचे मदें आसा. आमचे तियात्री जुस्तेन बाब जेवे देसाई हे जायतीं भाव भयणी सगळ्यांचीच नांवां घेयना, पूण मनांतल्यान आनी काळजांतल्यान तुमची नांवां हांवें सगळीं घेतल्यात. तुमकां हांवें पळयलां. तुमी हांगासर आयलीं आनी आमकां ही उर्बा हाडलेल्या पासून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी दालगार कोंकणी अकादेमीच्या अधिकाऱ्यांक, समिती वांगड्यांक, तशेंच आयच्या मुखेल सोयऱ्यांक फादर विठाल मिरांदाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजी दोन उतरां सोंपयता.
हे फुडल्या सेकंदात आयचे मुखेल सोयऱ्याचे उलोवप जावचे आसा. तुमचे मदलो तांकां वळखना असो कोणूच ना असो दिसता म्हाका. एका वेळाचे हांगासरले आदले विकार आनी आयज नवे इगोर्जेचे विकार मानेस पाद्र पिताल मिरांडा तुमचे फुड्यान आपल्या उलोवपान घ्या. आमी तांकां ताळ्यांनी येवकार. तुम्ही जाणा म्हजे उलो थोडक्यान तितल्याच वेळाचे आदी फुडें काळान करपाचे. दनपार जावंक ना देव बरो दीस तुमकां सोडले काय म्हणून पण आयज ह्या सुवाळ्याक थोडे मोठे प्रोग्राम जाता तेन्ना तांच्या तोंडांतल्यान आमच्या तोंडांतल्यान जायती उतरां शिकता. हे आमच्या मतीन पासून वचना पूण बरी उतरां शिकता. पयली सुवाते देवाक आर्गां दिवया. कित्याक कोंकणी तालुका कोंकणी अकादमी ही संस्था आसली देखून ताचे वरवीं जायत्या उलोवप्यांक बरोवप्यांक ही आमकां एक संदी कशी मेळटा. म्हणटकच सेल्सूर तुजे बरोबर आसलेले विलियम मागीर मायरन आल्फोन्सो ब्रागांझा खरेंच तुमी पोटतिडकीन ही संस्था फुडें व्हरतात आनी जायत्यांची उर्बा वाडयतात. म्हणटकच पयलीं टोकां संस्थेक देव बरें करो म्हणटाना ही आमची भयण म्हणटाली एकूच उतर वड म्हजे मतीन गेलो. ताचे बरोवप देख दिवपाचें. कोणाचें एक वड म्हज्या मतीन बरी बसली. ताचे बरोवप देख दिवपाचें. चारूच उतरां आनी हांव म्हणटलो ताचे उलोवपूच न्हय पूण ताचे जिवीतूय देख दिवपाचें. एडवीन तुवें आदी जायतीं पुस्तकां बरयल्यांत आनी पुस्तकां वरवीं तुवें जायत्यांच्या मनान उजवाड हाडला. आनी हांव नकळो तुमी कितलीं जाणां समजतात ती सावट म्हणजे कितें तें हांव नकळो तुमी जाणा जाल्यार. मुश्कील दीस अवघड दीस परिस्थिती एक एक फावटी वर्स टू वर्स येता तेन्ना कितें करचें कांय समजना जाल्यार थोडे दीस फावटी टीव्हीचेर पळयत आनी मागीर पेपराचेर पडलें आग्रा हांगासर 3 वर्साचे एका दादल्यान कितें केलें ताका आमी ताची एपेंडिक्स काडलेली. आनी एपेंडिक्स काडली म्हणटकच थोड्या दिसांनी ताका तें परतून दुखोवंक लागलें. हो एक सारको बुद्धू म्हणटा ते भशेन 3 वर्सांचो दादलो तो. तेणें कितें केलें युट्यूबाचेर गेलो आनी हे आपणाक कित्याक दुखता तें पळोवंक गेलो. आनी मागीर हॉस्पिटला फार्मासीन गेला एनेस्थेसियाचें इंजेक्शन हाडलें. मागीर सुई हाडल्या. मागीर दोतोर पळय कितें करपाचें न्हू तें सगळें हाडना घरा. आनी घरा येवन आपणाकूच इंजेक्शन मारलां एनेस्थेसियाचें इंजेक्शन मारलां. आनी हिंगांनी ताणें कट घातला. नो काय कितें हांव नकळो बरें बरयल्लें आसा. आनी आपणाचें मागीर आपणेंच ऑपरेशन केलें. आनी मागीर मी ताणें बांदला आनी मागीर तो सिद्धिदान येतूच ताका गमला अरे बाबा हांवें केलां तें कितें सारकें न्हय. ताचें शाणेपण काय भुरगेपण तें हांव नकळो. हांव कितें सांगूंक सोदता जाणां एक घडणेंतल्यान खोस तूं निराशीपण कितें तें सावट असले दीस जायते कितें करचें काम करचें समजना. पोट कातरपाचें न्हू हे आमी बरोवपा फुडें करतात न्हू. वी हॅव टू रीड दीस बुक्स. आनी हे बूक आमकां जाणवाय दिता पोट कातरूंक न्हू आमचें मन उजवाडा. आनी म्हाका दिसता एडविनान जें कितें पुस्तकान बरयलां आमचें अकस्मात ताणें आमच्या बाबान बरे भाशेन सांगलां. घरांत सगळीं आसलीं 4 आसलीं 5 जाल्यार कितें जालें कांय समजना. जिवितांत अकस्मात येता कितें पळय दूख येता तें सांगून येयना. म्हणटकच पुस्तकां आमी वाचा. हो सुवाळो जर आमी हांगा आयल्यान न्हू यू डोंट नो वॉट वील हॅपन फॉर युअर लायफ नेक्स्ट. सो इट इज अ करेज फॉर अस. आमकां एक घटाय बाबा हांव कितेंय तरी हें पुस्तक वाचून हांव म्हज्या जिवितांत नेट घेतलो आनी त्या दादल्या भाशेन म्हजेंच पोट कातरपाचो ना समजली न्हू. म्हणटकच हो म्हजो ल्हानसो संदेश तुमकां ह्या पुस्तका बद्दल आमी वाचचें. आनी हें म्हाका दिसता दादल्यान वाचना
मेळना आनी आमकां सगळ्यांक एक इन्स्पिरेशन आमचेर कोस्ट येता तेन्ना हिंगा धांवपाचें थिंगा धांवपाचें न्हू पूण आमी त्या मोगान फुडो करपाचें. वी आर इन द रेन सीजन क्रिसमसच्या दिसा ताचेर कोस्ट आयले दूख आयले खुर्सार चडलो वो दोंगरार चडलो कोस्ट आयले म्हूण ताणें फुडें सपना उलोवंक ना. यू वेंट अहेड. एडवीन देव बरें करून त्या तुज्या बरोवपान म्हाका दिसता वाचल्या उपरांत जाय तेच्या मनाक उसवाड मेळटलो. तो उसवाड घेवया आनी तालुका बाबांनो ताच्या वावराची तुमी तोखणाय केल्या. तोखणायच न्हू पूण जाय तेणी व्हडली मेसेज गेल्ली आसा. म्हणटकच तुमकांय देव बरें करून देवान ह्या तुमच्या बऱ्या वावराचेर आशिर्वाद घालून आनी सगळे कोंकणी मोगी हिंगा आहात एकल्याचें नांव घेयना. तुमच्या आदारान आमची कोंकणी भास फुडें वता. तुमच्या मोगान एके भाशेन बरोवप्याक उत्तेजन जाता. म्हणटकच आनीक एक फावट तुमकां सगळ्यांक हांगासर मोगान एकठांय जाल्ल्यान भाव एडविनाची ह्या पुस्तका विशीं मोग वयपास तुमी दाखयल्ल्या पासत देव बरें करून. आनी हांवें सांगलां ते भाशेन ह्या पुस्तकांतलें कितेंय तरी आमच्या जिवितांत घेवया. यू डोंट नो वॉट वील हॅपन नेक्स्ट. पुस्तक वाचुया ताणें केल्लो भाव एके भाशेन आमच्याय जिवितांत घालुया. आनी बाब एडवीन तुका देव बरें करून फुडाराक कितें कितें म्हणटा तें म्हाकाय उड आसना आनी जायत्या हाची इनामां मेळची. आनी हो आनी सांगतालो इनाम मेळप म्हणल्यार पळय मळबार पावप न्हू. इट्स अ गूड थिंग. ही गोश्टी तुका कितें मेळटा म्हूण न्हू पूण जेन्ना तुजी तोखणाय जाता तुका आनी कितें बरोवन दिसता. म्हणटकच तुमकांय सगळ्या तुमच्या बरे भाशेन त्या पुस्तका विशीं म्हायती दिल्ल्या पासत आनी बाय ताचे बरोबर देख दिवपाचे बरोबर आमी वाचुया आनी आमच्या मनाक एके भाशेन शांती घेवया. आनी एक वर्सांतल्यान तालुका देव कोंकणी अकादेमीच्या सगळ्या बेस कारभाऱ्यांक देव बरें करून तुमी वेळार वेळ करून आमच्या बाबाच्या ह्या सोबरोवणाक एकठांय जायले करून देवान तुमचेर भाव एडविनाची आपलो आशिर्वाद घाल. थँक्यू. एडविन बाबाची फामील हांगर आसा. ताका सगळ्यांक हांव एके भाशेन दिनवासता. कारण तुमी ह्यो हें पॉप चितार धरलें आनी आमच्या ह्या सुवाळ्याक तुमी येवंक दिलें. पयले सुवातेर आमच्या एडविन बाबाक हांव पोरणी दितां. कारण असलें दर्जाचें पुस्तक बरोवप इतलें सोंपें न्हय. जशें ताणें सांगलां आपल्याक जायतें वाचचें पडलें जायतें करचें पडलें पूण एक बरें पुस्तक तुमच्या गांवांतल्या एका पुताचें जालें हीच तुमकां खऱ्यांनीच बरी खबर. आमी धालगाडो जायतो वावर करता. अदीक करून गांवांनी वचून ह्या वाठारान कुडचडे सांगे ह्या वाठारान आमी जायते फावटी येतात. सांगोर हांगर पासून येतात आनी आमच्यो खूब कार्यावळी करतात. कारण आमकां जाय आमी भुमी आमची भास सांबाळली. जरी तर आमी ही भास सांबाळिना, ही भास आमी उलयना, ही भास आमी वाचिना, ही भास आमी बरयना जाल्यार ती फुडले पिळगेक उरची ना. आनी जश्यो हजारांनी भासो सोंपून गेल्या तशी आमची कोंकणी भास सोंपोवंक येतली अशी भिरांत आमचेर हाडची न्हय. आमी सगळीं एक मनान एक निचो घेवया की आमी कोंकणी उलोवया. कोणूय मेवलो जाल्यार आमच्या गांवचो ताचे लागीं कोंकणी उलोवया. बाजारान घेता थंय आमी तरकारी घेता वा दुसरो वेपार घेता तांचे लागीं कोंकणी उलोवया. ते शिकतले आनी आमचो आंकडो वाडटलो. ह्या मनान कोंकणी उलोवंक फाटीं सरूं नाका. कोंकणी उलोवंक लोचो नाका. कोंकणी आमची भास, कोंकणी आमची आवय भास, कोंकणी आमची माय. ते पासत मागता सगळ्यांनी वर्गान अभिमानान कोंकणी उलोवची, वाचची आनी बरोवची. आयच्या दिसा तुमच्या गांवांत येवन आमकां बरें दिसलें. कारण ह्या गांवांत जायते बरोवपी आसात. आमच्या सांगकाराक कितलेशे दिश्टी पडटा. कोणाची नांवां घेना कित्याक दोगांची घेतली
आनी तिगाची चुकली जाल्यार ते आमकां माल पडटले, कोणाचीच नांवां घेना. पूण बऱ्यांनीच ह्या गांवांत जायते बरोवपी आसात. बरयत रावात, नेमाळ्याचेर बरयात, आमी गालगाडो गोंयचो पोरमोळ हे 3 म्हयन्याले काडटा ताचेर बरयात आनी तातूंतल्यानूच बरोवंक शिकात. आनी तुमकांय फुडें एक दीस एडवीन बाबा भाशेन असलो पुरस्कार मेळटलो. मागता आनी एक फावट आमी अभिमानान कोंकणी उलोवया आनी ह्या कोंकणीच्याच मोगान आमी गोंयकारपण दाखोवया. जरी तर आमी कोंकणी उलयना जाल्यार आमी गोंयकार न्हय. आमी आनी खंयच्या गांवची इंग्रज उलयतात तर आमी इंग्लीश दुसरी भास उलयतात तर जाल्यार त्या गांवची. पूण जेन्ना आमी कोंकणी उलयतली तेन्नाच आमी गोंयची. म्हणटच आमी सगळ्यांक तुमचे लागीं मागता, सगळ्यांनी कोंकणी उलोवची, कोंकणी बरोवची आनी कोंकणी भास देव बरें.